नमस्कार निवका तुमकां सध्या सगळ्यांक आणि फोंड्या बायपोल इलेक्शनाची तयारी जय्यत सुरू आसा सद्याक आणि ऑलरेडी नॉमिनेशन फायलिंग बीन सगळें जाल्लें आसा आणि हाजेर आमी नियाळ घेवपा खातीर तशेंच कॅन्डिडेट हांचे कडेन उलोवपा खातीर तांचे आयडियाज तांचे ब्ल्यू प्रिंट्स तांच्यो येवजण्यो सगळ्यो जाणां घेवपा खातीर कॅन्डिडेट कसो आसा हे तुमच्या मेरेन पावोवपा खातीर आमी आयिल्ले आसा फोंड्या हांगासर आनी आमच्या बरोबर अशेंच एक लिडर आसा जांच्यांनी फाटलीं 15 वर्सां समाजकारणा खातीर दिल्ली समाजान कितें तरी बरें घडपाक जाय म्हणून तांच्यांनी आपलें योगदान दिल्लें आसा फक्त फोंड्यानच न्ही जाल्यार फोंड्याच्या भायर सुद्दां तांचो हो योगदान आमकां दिश्टी पडटालो अशेंच एक कॅन्डिडेट गितेश नायक बाब जे आम आदमी पार्टीचे कॅन्डिडेट आसा ते आमच्या बरोबर आसा सर सगळ्यान पयलीं येवकार तुमच्या शोचे सो म्हाका दिसता खूब नवीन आसा हो फिल्ड तुमच्या खातीर नवीन म्हणपाक शकना कारण समाजकारणान तुमी आशिल्ले पळयल्ले सगळ्यो गोश्टी बट एक्टिवली जेन्ना पॉलिटिक्सान येता न्ही एक फिलिंगूच वेगळो आसता आनी खुबशी जिम्मेदारी म्हणपाक शकता आमी जबाबदारी आपल्या खानाचेर आसता रेडी आसा सगळ्यान पयलीं खाना सगळें पेलपाक सामको रेडी आसा सो कितें आशिल्ली थॉट सगळ्यान पयलीं जेन्ना समाजकारणांतल्यान आतां तुमी एक्टीव पॉलिटिक्सान येवपाक सोदता कितें आशिल्लो थॉट तशें पळोवपाक गेल्यार हांव लास्ट टायमूय इलेक्शन लडलेलो 2012 हो हेतू घेवन की आमच्या एक समाजाक बहुजन समाजाक चे डेवलपमेंट करपाक तांकां साथ दिवपाक तांचे सगळे बरेपण सगळे गोश्टी ज्यो पेंडींग उरल्या आज पर्यंत त्या गोश्टींचेर विचार करून त्या गोश्टी वयर काडपाक लागून सो फोंड्या जेन्ना म्हणटा तुमी तुमचो गांव सावयवेरें सायडीक ना हांव खडपाबान आयला हय खडपाबान सो खडपाबान जेन्ना म्हणटा तेन्ना फोंड्याची मूळ गरजो तुमकां खबर आसता बरोबर सो फोंड्या जेन्ना तुमी पळयता हेजो मतदारसंघ कारण हो एक तसोच कृशी प्रधान आसाच आमचें गोंयभर आसा तातूंत फोंड्या अंत्रूज म्हाल जेन्ना म्हणटा तेन्ना एक कलाकारांची खाण अशी म्हणटा सो हो तितलोच संवेदनशील आसा टुवर्ड्स दी नेचर टुवर्ड्स दी पीपल ऑर बाकीच्यो गोश्टी सो तेन्ना फोंड्या मतदारसंघ कसो पळयता सगळ्यान पयलीं फोंड्या तशें तुमी म्हटल्यार ते हिसपान अंत्रूज मैदान भरपूर आमचे कलाकार आसा आनी ते भरपूर पयलीं पासून तांकां केन्नाच आयज पर्यंत तांकां साथ असो मेळोना जसो साथ तांकां जाय आशिल्लो रवींद्र भवन सुद्दां केलें रवींद्र भवन जालें पूण रवींद्र भवन केल्या नंतर त्या कलेचें प्रदर्शन करपाक कलाकारांक तितकी ऑपॉर्च्युनिटी मेळना जितकी मेळपाक जाय आशिल्ली तशी आनी म्हाका दिसता कशें एक कलाकार म्हटल्यार तांकां एक ते तांचे हार्ट एकदम सामकें नितळ आसता सारकें आनी ते तेंचे विचार तेंचे दृश्टिकोन ते एक तेंचे विचार जे आसता ते एक लोकांक लागून कितें तेंचे कडल्यान एक बरें मार्गदर्शन मेळटा तेंच्या कलेच्यान बरोबर सो अशें दिसता की तेंच्या खातीर गव्हर्मेंटान जावं आमच्या जे हें आसा संघटना आसा त्या संघटनाच्यान तेंचे फॅसिलिटीज तांकां एक बऱ्यो दिवच्यो तांकां मेडिकल इन्शुरन्स दिवचें सो कितें आसा एक कलाकार म्हटल्यार तो फायनान्शियली तितको वयर पावना ताका फायनान्शियली सपोर्ट लागता तो विचार करून तर आमी तर एक सरकारान तर तांकां कितें आमी अशें पॅकेज कितें करून तांकां प्लॅन करून तर दिलो जाल्यार आमचे कलेची आनी चड इम्प्रुवमेंट करूं शकता आयज आमचे करता कलाकार अंत्रूज मेळांतले भरपूर कमी जाल्या ती कला जी पयलीं पळोवपाक मेळटाली ती कला आयज तशी उरलेली ना ताका सपोर्ट मेळोंक ना म्हणटा तुमी तांकां सपोर्ट जसो जाय तसो तांकां मेळूना सो हे जाले फोंडा जेन्ना तुमी पळयता तेन्ना एक ताका म्युनिसिपालिटी आसा तशेंच पंचायती लागता सो ह्यो दोनूय बाजू जेन्ना फोंड्या म्हणटा तेन्ना जाय तितली उदरगत जाल्या अशी तुमकां दिसता म्हणे पळया कुट्टी पंचायत तर म्हटली आमी जाल्यार ती पंचायतीन म्हाका दिसता एक 40 वर्सां कांयच जावना आजुनूय ती बॅकवर्ड आसा काल हांव ओपा वाठारांत गेलो खांडेपार वाठारांत गेलो जशें आमी पळयताले इवन म्हाज्या कॉलेज टायम्सार आमी आमचे ते फ्रेंड्स आशिल्ले त्या टायमार हांव थंय वयतालो सेम त्याच प्रमाणे तें आजुनूय तशेंच आसा कांयच थंय डेवलपमेंट जाल्लें ना तांकां तर तुमी म्हटलें की तूं बाबा फोंड्या लागून तुमकां कितें करपाक जाय तुमकां कितें करपाक आमी कितें करून दिवंक जाय जाल्यार ते म्हणटा फोंड्या बाबा भरपूर पयस उरलें खांडेपारान कितें करपाक जाता जाल्यार पयलीं विचार करा किंवा ओपा कितें जाता जाल्यार विचार करा कित्याक तांकां दिसता की आमी तांकां सिटींच्यान भायर खंय तरी दवरल्या अशी सो तांकां जाय तश्यो गरजो तांच्यो जावन तांकां जाय पावूंक ना पावूच ना अजून काय प्रश्न जर म्हणले फोंड्याचे जाल्यार जे प्रोजेक्ट्स म्हणा किंवा हे जे इश्यूज जे कितलीशींच वर्सां जाली लोकांक त्रास करता अशे खंयचे इश्यूज आसतले जे तुमी टॅकल करपाक सोदता सगळ्यान पयलीं जो आमी लोकांक प्रॉमीस केला तो आसा आयडी हॉस्पिटलाचो इश्यू
आयज पळया हांव जालें आतां 15 वर्सां जालीं तें आय डी हॉस्पिटल पळयतां. हांवें म्हाजे पद्दतीन कितें करपाची ट्राय आशिल्ली ती केली, पूण आमच्या हातीन सत्ता ना. आमच्या हातीन तेन्ना म्हाका तितको पॉलिटिकल बॅकग्रावंडूय म्हाजो नाशिल्लो. आय वॉज अ स्मॉल हें सोशल वर्कर. हांवें तेन्नाच्यान ट्राय केली, पूण कशें आशिल्लें आमच्या आतां हे अंत्रुज महालान आमच्या 2 आमदार आशिल्ले, मिनिस्टर आशिल्ले. त्या मिनिस्टरांनी न्ही ह्या 15 वर्सां त्या आय डी हॉस्पिटलाचेर कितें तरी विचार करपाक जाय आशिल्लो. ज्यो फॅसिलिटी आयज तांकां हॉस्पिटलान जाय, ज्यो स्पेशलिस्ट डॉक्टर्स जाय, ब्लड बँक जाय, ह्यो फॅसिलिटीज तेंच्यांनी आमकां दिवपाक जाय आशिल्ल्यो. कारण कितें आसा जाणा, आयज सुद्दां कितें तर प्रॉब्लेम जालें जाल्यार लोक आयज आयडीन धांवून येता. फोंडेचेच न्ही, खांडेपारचेच न्ही, उसगांवच्यान आमच्या धारबांदोडेच्यान लोक आयडीन येता एक अपेक्षा घेवन की बाबा दोतोर आमकां आमची लायफ वाचयतलो म्हणून. बरोबर. पूण जेन्ना आयडीन पावता तांकां एक पावती बरोवन दिता की तुमी जीएमसीन चला. आनी आयचे तारखेन इतकें ट्राफीक वाडलेलें आसा, भरपूर रिस्क ती. बरोबर. कित्याक हांव कितें म्हणटा, तुमी आयज मतां घेता लोकांची, तूं मतां घेता जाल्यार लोकांच्या हेल्थाचे पयलीं कॅर घेया न्हू. बेश्टेच आमी हें केलें आपण तें केलें म्हटलें म्हणून जायना. ही बेजीक गरज आहा सध्या. हेल्थ, एज्युकेशन, वॉटर आणि एम्प्लॉयमेंट हे बेजीक गरज आसा. तुम्ही आय डी हॉस्पिटलाचे उलयले. आम आदमी पार्टीचे सरकार सदांच म्हणटा की आमचे हॉस्पिटल्स, हेल्थ केअर सेंटर आमचे पळयात, हेल्थ केअर फॅसिलिटीज पळयात, किंवा एज्युकेशन, हे 2 मॉडेल तुम्ही सदांच लोकां पर्यंत पावयता. धरया फाल्यां जर निवडून आयले न्ही जाल्यार तुम्ही आय डी हॉस्पिटला खातीर कितें प्लॅन्स आसा? आमी आमच्या पार्टीच्या मार्फत हांव ऑलरेडी केजरीवाल सरा कडेन उलयिल्लो आसा ह्या बद्दल. तेंच्यांनी म्हाका फूल एश्युरन्स दिलां, तूं तर निवडून आयलो जाल्यार 2027 इलेक्शनाच्या पयलीं ज्यो कितें फॅसिलिटीज ज्यो गरजेच्यो आसा त्यो फॅसिलिटीज आमी आमच्या हिसपान कश्यो करपाच्यो आसा त्यो आमी करुया म्हणून. कश्यो म्हटल्यार आतां आमी आयज तुमकां सांगता, बाणावले आमचो वेंजी बाब, ताणें न्ही आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन ताणें आयज 450 कॅटरेक्ट ऑपरेशन केलें, फ्री केलें तें. गव्हर्मेंटाचो साथ घेवना आनी दिवकूय ना गव्हर्मेंटान साथ. ते करपाची जेन्ना नियत आसता, बाबा एक लोकांक लागून, सामान्य लोकांक लागून कितें तर करपाक जाय जाल्यार ती गोश्ट कशीय घडोवन हाडूं शकता. बरोबर. हय. आनी आमची पार्टी नॅशनलायज पार्टी. आमी आयज दिल्ली वाठारांत, दिल्ली आनी पंजाब सुद्दां जायतीं कामां केल्या, जॉब्स क्रिएट करून दिल्या. अरावंड 65,000 जॉब्स दिले आमी पंजाब. आनी आयज हांगसर लोक जॉबाक लागून कशे रडटात आनी ते कितें जाता घडटा, कोण केस घालता कोणाचेर, पयशे घेतले म्हणटा, कितें करतात तेंच समजना. तुम्ही वेंजी बाबाले उलयले. मोहल्ला क्लिनीक तुम्ही वेंजी बाबांनी सांगिल्लें, पूण तो तितलो सक्सेसफूल जाल्लो असो आमकां दिश्टी पडोंक नाशिल्लो पळय. सो ताज्या बद्दल कितें विचार आहा तुजे? ताज्या बद्दल म्हाजे विचार म्हटल्यार म्हाका ते तुमकां क्लियर कट तशें हांव आयज तेजेर म्हाजी तितकी ब्लू प्रिंट आसतली तुमची हय आसा. बरोबर, ब्लू प्रिंट आसतली. फुडें वयता आसतना बाकीचे इश्यूज हांगासर आसा. फॉर एक्झाम्पल आमी म्हणटा की मार्केट. हांव कांय लोकां कडेन उलयतालो, मार्केट कॉम्प्लेक्स जे आसा, खुबशे जाण म्हणटाले व्हायट एलिफंट जावन पडिल्लो आसा, ताचेर कांय अजून पर्यंत कोण विचार करिना किंवा बाकीचे ना. तुमचो कितें प्लॅन आसा ताच्या खातीर? म्हाजो प्लॅन तेजेर अवश्य आसा. जे आमचे फीश मार्केट आसा, त्या फीश मार्केटांच्यान आयज नुस्तें हाडटा आमी, तें नुस्तें घरान आमी हाडून खाता. तें नुस्तें घेवपा वता आसतना इतकी वीट दिसता थंय की बाबा नुस्तेंच नाकाशें दिसता मागीर. सो तें एक नुस्तें फीश मार्केट, किंवा आमचे ते आतां इतके त्या मार्केटान जे आमचे वेंडर्स आसा, त्या वेंडर्सांक कांयच थंय सोय जाल्ली ना. ते वेंडर्स सगळे बेजारलेले आसा. प्रत्येक फावटी तांकां फक्त कमिटमेंट दिवन येता, पूण ते केन्नाच तांकां डिलिव्हर जायना. सो म्हाका ती कमिटमेंट तांकां दिवन बाबा ते वेवस्थीत सारके चाळणीक लावन ते डिलिव्हर करपाक जाय. बरोबर. सो ही तयारी तुमची सगळी आसतली पयलींच आसतली. फुडलो प्रश्न हांव विचारपाक सोदता. आतां यंग असल्या कारणान एकदां म्हणटा की आउट ऑफ द बॉक्स विचार करप. सो हेजो फायदो पॉलिटिक्सान तुम्ही पयलीं तुम्ही सोशल वर्कान तुम्ही इलेक्शनार तेन्नाय घेतलाच आसतलो. सो हाजो फायदो तुम्ही चित्ता तसो जातलो असो दिसता तुमकां एज अ यंग ब्लड आसल्या? डेफिनेटली जातलो. तुमकां आयज हांव आय डी हॉस्पिटलाचेर उलयलो, हांव आयज एकूच आय डी हॉस्पिटलाचो उलयलो, पूण आमच्या गव्हर्मेंट, आमच्या पार्टीन आमी कितें चिंतलां की प्रत्येक आय डी हॉस्पिटलाचेरूच कित्याक डिपेंडंट रावपाक जाय. फाल्यां तर आमची सरकार येयली गोंयांत जाल्यार आमी आनी एक 4-5 हॉस्पिटलां तशीं मोठी हॉस्पिटलां जी गरजेचीं आसा धारबांदोडा जाय पडटलीं, कित्याक थंयच्या लोकांक फोंड्या येवपाक त्रास जाता. सो थंय एक करचें.
अशे एक 4-5 आनी तशीं हॉस्पिटलां करपाचो आमचो प्लॅन आसा. आमी ऑलरेडी आमच्या लेवलाचेर जायते कडेन आमी मेडिकल कॅम्प सेट केल्या, कळ्ळें न्ही. सो इवन बाणावले आमी कॅम्प सेट करून थंय भरपूर लोकांची आमी सेवा केल्ली आसा. सो तुमी म्हणटा की आनी एक जर एक MLA मेळ्ळो जाल्यार तितलेच पार्टी स्ट्रॉंग करपाक आनी बाकीची कामां करपाक बरें पडटलें. म्हणजे बाणावले आसा किंवा बाकीची तुमची वेळी आसा किंवा आतां फोंड्या जर आयलो जाल्यार आनीक आमची स्ट्रॉंग तुमी करपाक शकतले. एक गोश्ट आसा की आतां गोंयांत आमी पळयलां की फाटल्या फावटी सुद्दां हो बोवाळ चलिल्लो की पार्टीन कोणी निवडून आयलो काय पार्टी फुडून BJPक वता. हे खंयसरूय तुमी लोकां कडेन गेले काय आयकपाक मेळटा आसतलें तूं तरी वयचो ना मरे BJPन का म्हणून तुमी आयकलां आसतलें. सो हाजेर तुमी जाप कितें दिता? ताजी जाप म्हटल्यार सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा. आमचे 2 आमदार आजुनूय आमचे कडेन कांयच ना. आमचे कडेन सरकार ना, आमचे कडेन सत्ता ना, कांयच ना. तरी आसतना आमचे आमदार आम आदमी पार्टी सोडून गेले ना. दॅट इज ट्रस्ट, दॅट इज आम आदमी, दॅट इज आम आदमी पार्टी. कितें म्हणून रिजन आशिल्लें की तांकां पार्टे बरोबर तांचे तत्वा बरोबर रावपाचें आशिल्लें? पळया, आम आदमी पार्टीचें कशें आसा की आम आदमी पार्टी न्ही लोकां खातीर कितें काम करूंक सोदता आनी हें ऑलरेडी प्रूव केल्लें आसा. दिल्ली, पंजाब ऑलरेडी प्रूव केल्लें आसा आनी आमच्या 2 आमदारांनी हांगा तें प्रूव करून दाखयल्लें आसा. तांकां जाय जाल्यार ऑफर घेवन तांकांय जाय जाल्यार उडी मारूंक जाताली. जशें MGPच्यान BJPन वता, BJPच्यान काँग्रेसीन वता, जाय तें करतात ते. बट तें आमी केलें ना. तुमचो कितें थॉट आहा हाजेर? कारण MGPंतल्यान काँग्रेसीन गेले, काँग्रेसींतले BJPन आयले. पळया, म्हाका दिसता हो कार्यकर्त्यांक सारके खेळयतात कशे. आयज BJPचो कार्यकर्ता एक मनशा वांगडा आसता, तो मनीस जेन्ना MGPन वता जाल्यार ह्या कार्यकर्त्यांक तुमी फटयतात, तेंच्या वांगडा खेळ करतात. तुमी तेवटेन उडी मारतकूच ते कार्यकर्त्यांनी मागीर MGP म्हणपाचें काय काँग्रेस म्हणपाचें. हे लोकांक कित्याक त्रास करतात तुमी? तुमच्या बेनिफिटाक लागून त्रास करता काय ते तशें समजना. पूण लोक हुशार जाले म्हणटा तुमी ह्या बाबतीन? एक्चुली पळया, हे खेळ न्ही लोक कितें पिशेना. लोकांकूय आतां कळ्ळां की खंय मत मारल्यार तो मनीस खंय पावतलो तो. लोकांचे विचार लोकांनी केल्या, पूण लोक आयज उलयना. कित्याक उलयले जाल्यार त्रास जातले, दिश्टी पडटा, नजरेन येता. त्या खातीर लोक आतां कितें करपाक ते सायलेंटली करतले. सो आतां ज्या तरेचें पॉलिटिकल सिच्युएशन आमकां फोंड्यान पळोवपाक मेळटा, हेजेर अगेन एक विचित्र कशें कितें तरी. म्हणजे MGPचो कॅन्डिडेट काँग्रेसीन येवन उबो रावता. काँग्रेसीचो जो कॅन्डिडेट आशिल्लो ताणें मागीर BJPन गेलो. सर्गेस्त आमचे रवी बाब आशिल्ले. नो डावट रवी बाबाचें नांवूय तितलेंच गोंयभर आसा. बट अशा तरेचे जेन्ना सिनारियो पळयता की MGPचे काँग्रेसीन, काँग्रेसीचे BJPन आनी आतां तुमी तांच्या मदीं एज अ कॅन्डिडेट म्हणून उबो आसा, हो सिनारियो तूं कसो पळयता? पळया, हांव तांकां आतां न्यू फेस. बट कशें आसा, केतन आनी रितेश ऑलरेडी BJPनूच आसा. पूण केतन आयज जो काँग्रेसीन गेला MGP सोडून, तो कित्याक लागून गेला? फक्त तिकेट मेळपा लागून गेलो काय आमदार जावपा लागून गेलो काय आमदार जावन परतो BJPन उडी मारपाक गेलो? तें आयज चिंतपा पडटा. सो ताजेर लोक चिंततले अशें म्हणटा? ताजेर लोक 100% चिंततले. आनी काल जे ताणें म्हाजेर एलिगेशन घातलें न्ही ताणें आनी म्हाजें नॉमिनेशन रिजेक्ट करपाक हें केलें, ट्राय केली, ताजेर म्हाका ताका एक सांगपाक सोदता, अरे बाबा तुवें तर काम केल्लें, तूं म्हणटा न्हू क्लेम करता 4 वर्सां जालीं आपूण काम करता. म्हाका तुमकां सांगपाक सोदता, कोणूय तर पडलो आनी ताका तर व्हरोन थंय पावयलो, ही गोश्ट व्हडली न्ही. सगळ्यान व्हडली गोश्ट कितें? तो पडलेल्या मनशाक खऱ्या जाग्यार हाडून दवर. त्या पडलेल्या मनशाक GMCन धाडूं नाका. त्या पडलेल्या मनशाक IDन हाडपाचो प्रयत्न कर आनी तें हाडपाक ते पयलीं ID पयलीं चालीक लाय. बरोबर. बेश्टेच नाचून हांगा नासलो, थंय नासलो, दिश्टी पडलो, बोबाळ गेलो, लोकांक फटयनाका. ID कर पयलीं सारकी. बरोबर. पूण हे एलिगेशन घालतना तुमी मागीर तांचेर म्हळें की तुमी एक सादारण मनशाक एक आम आदमीक चिड्डोवपाचो प्रयत्न करता, हे सगळें तुमी सांगलें. पूण जे कार्लोस बाब आसा तांकां कितें उत्तर? कारण तुमी काल ऑलरेडी तांकां उत्तर दिलां, कारण हे एक स्ट्रॉंग एलिगेशन आशिल्लें आनी तुमचे नॉमिनेशनूच भायर उडोवचें अशें तांचें हें आशिल्लें. सो इतपत जेन्ना जाता तेजें रिजन कितें आसतलें आनी तुमी कशें पळयता हे गोश्ट? पळया, कार्लोस सर एक एक्सपिरियन्स एडवोकेट, ते भरपूर प्रॅक्टीस केली तेंच्यांनी.
पूण तांच्यांनी एक स्टेटमेंट केलो, हांव कितें म्हणटा, म्हाजें कितें चुकलें जाल्यार ती म्हाजी चूक दाखय आशिल्ली, चूक दाखय आशिल्ली. तूं म्हाका रस्त्यार रावन चोर म्हणनाका, बरोबर. तें तेणी करपाक जायनाशिल्लें. ते व्हडले सिनियर एडवोकेट ते आयज. तांच्यांनी कशें चिंतलें आनी कित्याक लागून ते इतके फ्रस्ट्रेट जाले पळय न्हू, तें म्हाका समजना का. कित्याक आसतलें काय, म्हणजे तुम्ही म्हाका मतां दिसता तांची पळया, फोडटली बीन आतां अशें? कशें आसा, जें हांव आयज कॅम्पेनींग करता, ज्या वाठारांनी भोंवता, म्हाका बरो रिस्पॉन्स मेळटा. थंयच्या वाठारांतले लोक म्हाज्या वांगडा फिरपा येता, थोडे भिता, सायलंट आसा, तें आमी समजोवपाक जाय. लोक उलयता तुमचे लोक कडेन? उलयता म्हाजे कडेन. लोकांनी म्हाका कितें सांगलां जाय तें सगळें म्हाका समजयलां, की सगळें आमचे कडेन बरें उलोवणें जालां. पूण तुमकां तेंच सांगूंक सोदता हांव की लोकांकूय आयज कितें जालां, लोकूय चिंत्ता बाबा कोणाक मत करपाचें, आनी तें मत दिलें जाल्यार त्या मताचें आपलें कितें जातलें तें. बरोबर बरोबर. सो विचार करून मत मारपाचें म्हणटा विचार तुम्ही. करून मत मारपाचें. तुमचो जाहीरनामो पळयतालो हांव, कारण जाहीरनामो खरेंच खूब इम्पॉर्टंट आसता. या. आनी तातूंतल्यो गोश्टी आतां जर पळोवंक गेले जाल्यार खुबश्यो गोश्टी जावपाक जाय अशें म्हाकाय दिसता. सो सगळ्यान पयलीं फ्री हेल्थ कॅम्प हे तुमी ऑलरेडी सांगिल्लें आसा. लायले आमी. हय. कॅटरेक्ट सर्जरीज हे तुमी सांगिल्लें ऑलरेडी आसा. केली आमी. सो तातूंत 24/7 फ्री एम्ब्युलन्स सर्वीस म्हणटा पळय तुमी. सो हे आतां सद्या फोंड्यान एम्ब्युलन्स सर्वीस ना, सद्या ना. ना. पूण आमी कितें केलां, ह्या 6 म्हयन्यान, म्हणजे येत्या 6 म्हयन्यान आमी ती सगळी फॅसिलिटीज आमी दितले. पूण ते कशें, कारण सरकार तर तुमचो सद्या गोंयान ना. ना, सरकार पळया, सरकार नासतना सुद्दां तर मनशाची तर नियत आसली बरी, कितें काम करपाची, ते घडोवन हाडूं शकता. एक आमदार जालो जाल्यार आमदाराचे कॅपेसिटीचेर आमदार करूं शकता, जें आयज वेंजी बाबान करून दाखयल्लें आसा बाणावले. आनी वेंजी बाबाचो म्हाका इतको सपोर्ट आसा, इतको तो म्हाजेर ट्रस्ट करता, की तेणें काल आपले सुद्दां स्पिचीन म्हटलें की गितेशान तर ह्या 8 म्हयन्या भितर काम केलें ना जाल्यार आपूण सुद्दां आपले कॉन्स्टिट्युएन्सीन परतो उबो रावचो ना. दॅट इज द मेन थिंग. हें उतर न्ही सगळ्यां पेक्षा व्हडलें उतर. 8 म्हयन्याचो जो टेन्युअर आसता, तो फाल्यां निवडून आयल्या उपरांत 8 म्हयने तुमकां मेळटले. हो जो टेन्युअर आसा तो खूब कमी एज अ MLA खातीर. इतले तुमी प्रॉमिसीस करता ते करूंक पावतले. फॉर एक्झाम्पल फुडलें हांव तुमकां सांगता, जॉब तुमी दितले म्हटलं फॉर यूथ. 50+ कंपनीज पार्टिसिपेटेड इन जॉब. सो हे शक्य आसा, कारण गव्हर्मेंट जॉब्स काय आमकां मेळचे ना, कित्याक सरकार वेगळी आसा. प्रायवेट सॅक्टरान आमी मॅक्झिमम ट्राय करून बरे जे जॉब्स आसा, जे आयज भायर पावता, ते जॉब्स आमी आमच्या गोंयकारांक दिवपाची पूर्ण ट्राय करतले. कशे तरेन, म्हणजे तांकां ट्रेन करतले, तांकां स्किल्स डेव्हलपमेंट करतले, तांकां ट्रेन करून तांकां त्या जाग्यार बसोवपाची ट्राय करतले. बरोबर. आनी हे युथांक तुमी प्रॉमीस ऑलरेडी दिल्ले आसा? ऑलरेडी दिल्ली आसा. कितें रिएक्शन आसा युथांचो? युथाचो रिएक्शन बरो आसा. कित्याक सांगता तुमकां की गव्हर्मेंट जॉब आयज आमी प्रॉमीस करूं शकना, बट जेन्ना आमी तांकां मेळ्ळे, तांकां सांगलें गव्हर्मेंट जॉब बाबा तुका हांव प्रॉमीस करूं शकना, बट प्रायवेट सॅक्टरान बऱ्यांतलो बरो जॉब हांव तुमकां करून दितलो, तेन्ना तेय हॅपी जाले. गिरीश बाब, आनी एक बरी इनिशिएटीव म्हाका तुमची दिसली की कम्युनिटी फार्मींग. ही म्हाका दिसता BJPन हालीं ZP इलेक्शनाक तांच्यांनी खूब प्रचार केलो कम्युनिटी फार्मींगचो. ताजे उपरांत कोण उलोवंक ना, ही दुसरी गोश्ट आसा. बट तुमी जेन्ना म्हणटा की 3,50,000 स्क्वेअर मिटराचे तुमी बॅरन लँड जे आसा ते कल्टिवेट करतले, हे तुमी पळोवन दवरले ही लँड? ती लँड आमी ऑलरेडी पळोवन दवरल्या. ओके. टायम येतकूच ती आमी डिक्लेरी करता. पूण तेजो कम्युनिटी फार्मींग तुमी करतले? येस. हे वाचपाक आनी हेका बरें दिसता. एक गोश्ट म्हाका विचारपाची, हे जेन्ना तुमी जे केजरीवाल बाब आसा, आदले मुखेलमंत्री दिल्लीचे, तांचे कडेन उलयले आसतले, फर्स्ट रिएक्शन जेन्ना तुमकां टिकेट दिवपाचें थारले तेन्ना कितें उलयले तुमचे कडेन ते? तांच्यांनी सांगलें की आपली स्टायल जी आसा ती BJPची स्टायल आनी काँग्रेसी स्टायली पेक्षा डिफरंट आसा. आनी तांकां मेळच्या पयलीं न्ही हांवें तेंचेर भरपूर स्टडी केल्ली, बाबा तेंची वर्किंग स्टायल कशी आसा, तेंचे कमिटमेंट कशें आसा, ते कमिटमेंट आपले फुलफील करता काय ना काय म्हणून हांव वेंजी बाबाक पयलीं मेळ्ळो, क्रूज बाबाक पयलीं मेळ्ळो, जॅक शिकीर जो आसा पयर आमचो कावन्सिलर जालो ताका मेळ्ळो. तेंचे कडल्यान हांवें आयडिया घेतली बाबा आम आदमी पार्टी कशी वर्क करता. सो जेन्ना वेंजी बाबान म्हाका सांगलें तूं कांयच चिंता कर नाका, जे इतके तूं एकदां आयलो जाल्यार तुका आमी एज अ फॅमिली कशें हें करतले, आनी जी फोंडेची जी कामां आसा, जी पेंडींग इतक्या वर्सां जालीं आसा, ती कामांक आमी तुका साथ दितले. सो दोन्ही MLAनी तुमकां पयलींच सांगलें की आमी सगळें करून घेवपाचें काम आमी करतले, तुमकां फक्त आयडियाज घेवन येवप अशें तांच्यांनी म्हणिल्लें आसा. एक जर विचारचो जालो एज अ कॅन्डिडेट म्हणून आमी तुमकां पळयता एक वेगळ्या दृश्टिकोनांतल्यान, गितेश नायक एज अ पर्सन
तुम्ही स्वतः कशी डिस्क्राईब करतले बिकॉज आम आदमी म्हटल्या उपरांत लोकांक एक हे आसता की हां बाबा आमच्या सारकोच आसतलो, आमकां पावतलो, दारां सदां, कारण एक आसता न्ही की दारां ओपन आसप, खंयच्याय लिडराची दारां ओपन आसप ही सगळ्यात म्हत्वाची गोष्ट आसा. सारकें. तुम्ही स्वतः कशे डिस्क्राईब? सी, हांव एक सामान्य मनीस, सामान्य घरान जल्माक आयलो. सो म्हाका न्ही सामान्य लोकांचे जे कितें आमचे फोंडेचे लोक आसा जे किंवा आमचे गोंयचे लोक आसा, जे सामान्य लोक आसा, तेंची न्ही म्हाका सगळे प्रॉब्लेम्स, उठ्ठा बसता तेंचे प्रॉब्लेम जे कितें आसा ते बरेपणी खबर आसा. आनी म्हाजें तुमकां मोठेपण म्हणटा सांगचें, म्हाजें केन्नाच फ्रेंड सर्कल जें आसा पळय न्ही तें केन्नाच हाय लेवलाचेर केन्नाच जालें ना. हांव सकयलूच उरलो, सामान्य लोकांच वांगडा उरलो, तांची कळकळ समजून तेंची घेवप. कळकळ समजून घेतली. दीस इज नॉट प्लॅन. म्हाका देवान जल्माकूच असो घातलो, अशें दिसता केन्ना केन्ना म्हाका. केन्ना केन्ना दिसता की बाबा इतकें हांव करतां पूण तेका एक पाठिंबो जाय आसता म्हणून. कित्याक विदावट युअर गॉडफादर, विदावट ए बॅक सपोर्ट त्यो गोश्टी घडना. कित्याक आमी बिझनस सुद्दां केलो, तो बिझनस सुद्दां करता आसतना आमकां बॅक सपोर्ट तसो नाशिल्लो की बाबा चल फुडें इतके घे पयशे हे घे, तशें कांय नाशिल्लें. तरी आसतना आमी सामकी मेहनत करून आमचे हेजेर त्रास काडले. प्रत्येक आमच्या घरची फॅमिली, प्रत्येक मनशान त्रास काडून आमी फॅमिली आमची फुडें चल्ल्या. सो तेन्ना एक गरिबांतसून वयर सरता तेन्ना सगळी कळकळ जी आसा ती खबर आसता लोकांची सुद्दां. आतां मेन प्रश्नांचेर येता. सध्या बीजेपी रुलिंगान आसा, बीजेपीचो कॅन्डिडेट रितेश नायक आसा, केतन भाटीकर काँग्रेसीचो आनी तुमी आपाचे, तिगूय जाण यंग लिडर आसा. सो एक मॅसेज जी फोंडेकारांक आसतली, तुमी यंग आसा सो कितें दिवपाक सोदता मॅसेज? पळया, आयच्या काळान कशें आसा, बीजेपी कॅन्डिडेटाक सपोर्ट करपाक स्वता सीएम येता, मिनिस्टर्स येता, सगळे आमदार येता, बीजेपीचे सगळे कार्यकर्ता गोंयचे सगळे आयज फोंड्यान पावल्या ताका साथ दिवपाक. तशेंच काँग्रेसीक सपोर्ट दिवपाक तेंचो आमदार येता, तेंचे कार्यकर्ता येता. पूण म्हाका एक म्हणून दिसता की जें आयज आमी भोंवता, म्हाज्या प्रचाराक जेन्ना हांव भोंवता, म्हाजी टीम घेवन भोंवता, आमी न्ही हे एक वर्सान भरपूर लोकांचो अप्रोच केले, आमी मेडिकल कॅम्प केले, फॅसिलिटीज हे केल्यो. ते सगळे पळोवन म्हाका आयज कशें दिसता की हांव हेंच्या वांगडा इतकें तेंचे कडेन सपोर्ट आसतना, मशिनरी तेंचे कडेन इतकी आसतना, आय एम द मॅन हू कॅन फायट ट्रायो, आय कॅन गिव अ ट्रायो फायट. तें आयज म्हाका दिसून येता आनी दिसान दीस न्ही म्हाजो कॉन्फिडन्स वाडत आसा. जितको हांव लोकांक अप्रोच करता, भोंवता, दिसान दीस म्हाजो कॉन्फिडन्स वाडत वता. एक प्रश्न येता की आतां लोकूय हे म्हणटले की बाबा बीजेपीचो सरकार आसा आनी इतले वर्सां बीजेपीन किंवा काँग्रेसीन हांगासर फोंड्यान काम, आम आदमी पार्टी तुमी वेगळे कितें करतले 3 कामां जी तुमकां दिसता की ह्या 8 म्हयन्यान पयलीं आपूण करतलो? सगळ्यान पयली गोश्ट म्हणजे हांवें तुमकां सांगलें आयडिया हॉस्पिटल. बरोबर. दुसरी गोश्ट हांवें तुमकां कितें सांगलें, सिवेज जावं आमचें मार्केट, फीश मार्केट आनी एज्युकेशन आमच्या लेवलाचेर आमी ट्राय करतले की सगळ्यान बऱ्याचे बरें आमी डिलिव्हर करूं. आतां खुबशे आतां तुमच्या पार्टींतले कांय लोकांनी सुद्दां आरोप केलो, ताजेरूय म्हाका मेन विचारपाक जाय आशिल्लें की तुमी कदाचित काँग्रेसची मतां फोडटले आनी बीजेपीक चान्स दितलो. तशें जावपाक शकता किंवा तशें ताजेर तुमी कशें पळयतात? ना, म्हाका समजना लोक सदांच तोच विचार कित्याक करतात काय म्हणून. जावं कोण असो जो इन्फ्लुएन्सर आसा तो असो विचार कित्याक करता की बाबा 2 जाण उबे रावले इलेक्शनाक, तिसरो येयलो जाल्यार ती मतां फुटतली म्हणून. हें म्हाका दिसता एक वटेन चुकीची गजाल. जिखपाक सुद्दां उबो रावूं शकता, जिखपाक सुद्दां उबो रावूं शकता. तेंचे दोगांचे कितें तर हें आसा, इश्यूज आसा, तितून तर म्हाजो बेनिफीट जावंक शकता, जावं तेजो बेनिफीट जावंक शकता. पूण ते एक मनीस उबो रावता हो केन्ना मत फोडपाक लागून उबो रावना, जिखपाकूच रावता न्ही. बरोबर. सर, म्हाका दिसता तुमी खूब मनांतल्यान उलयल्या आनी कांय गजाली आसा ज्यो लोकां कडेन पावोवपाच्यो आसता. जशे काँग्रेसीन तुमचेर आरोप घातले किंवा बाकीचे थोडे जाण कितें आरोप घालता, पूण ताचेर स्पश्टपणान उलोवप लोकांक कळपूय खूब गरजेचें आसता. सो लोक आयज पिशेना, लोक बरे स्मार्ट आसा की लोकांक खबर आसा कोणाक मत मारप, कशें मत मारप ते. तिगूय जाण यंग आसल्या कारणान लोकांक कन्फ्युजन जातले, कारण यंग फेसीस लोक आतां सोदता आनी तिगूय जाण तुमी यंग आसा. म्हाज्या दृश्टिकोना प्रमाणे म्हाका अशें दिसता की लोक आयज बेजारल्या, बीजेपीचेर बेजारल्या, काँग्रेसीचेरय बेजारल्या. कित्याक तेंचे इम्पोर्ट एक्सपोर्ट चालूच आसा सद्या. तुमी वयचे ना सोडून? ना, दॅट्स अ प्रॉमिस. फाल्यां जर दिले तुमकां एक बरी ऑफर यो म्हणून, जाल्यार आय वील बी लॉयल टू माय पार्टी टील माय लास्ट ब्रीथ ऑफ लायफ. पार्टी सोडचे ना केन्नाच ना.
केन्नाच ना. तुमकां जेन्ना पयल्या फावट उलयले तेन्ना हो प्रश्न केन्ना केजरीवालान केलो तुमकां? केजरीवाल सरान म्हाका हो प्रश्न केन्नाच करूं ना, बिकॉज ही ऑल्सो स्टडीड माय एवरीथींग, माय बिहेवियर, माय नेचर. तेंच्यांनी सगळें पळोवनूच म्हाका फुडें काडला, टिकेट दिली. सो आतां पर्यंतचो रिस्पॉन्स कसो आसा? तुमी जेन्ना लोकां कडेन भोंवले? रिस्पॉन्स ऑसम आसा सारको. म्हाका दिसता लोक डेली जेन्ना आमी डेली भोंवता तितके लोक आमकां आसा आमच्या वांगडा, ते आनी एड ऑन जायत आसा. जोडत वयता. हय, कित्याक जे आमचो प्रचार जो आसा की आमी सांगलां, म्हाज्या वेंजी बाबान सांगलां की आमकां एक 6 म्हयन्याचोच टायम दिया, आमी 5 वर्सां मागपाक येवना, बिकॉज दीस टेन्युअर वील बी फॉर जस्ट 8 to 9 months. बरोबर. सो प्रूव करपाचो टायम आसता हो. प्रूव करपाचो टायम आसता. सो आमी हो प्रूव करपाक आमी लोकांक प्रॉमीस केल्या की जे आमी कमिटमेंट दिल्या ते तर आमी कंप्लीट करपाक शकले ना जाल्यार नेक्स्ट टायम पॉलिटिक्साक राम म्हणटले म्हणून. आनी आम आदमीन स्पेशली सांगलां, पार्टी आमच्या केजरीवाल सरान सांगलां की समज आमी तर जिखोवन दिले आनी हे तर आमी काम तर डिलिव्हर केलें ना जाल्यार आमी आम आदमीचो कॅन्डिडेट सुद्दां फोंड्यान दवरचे ना. आनी सगळ्यान व्हडलें उतर म्हटल्यार जे आयज आमदारान म्हटलें, खंयचोच आमदार खंयच्याच दुसऱ्या कॅन्डिडेटाक म्हणचो ना, तें आयज वेंजी बाबान म्हटलें की गितेशान तर काम केलें ना फोंड्या वाठारांत जाल्यार आपूण स्वता बाणावले रावचो ना. ती सगळ्यान व्हडली गोश्ट म्हाका. बरोबर. सो सपोर्ट पूर्ण आसा आनी केजरीवाल सर बीन येवपाचे आसा, डेट फायनल जावपाची आसा, कळयता तुमकां. सो बेस्ट ऑफ लक. आनी म्हाका दिसता जो मोमेंटम तुमचो गेन जाल्लो आसा तो कंटिन्यू उरचो इतलेंच मागता. आनी तुमचे इलेक्शनाक सारकेच बेस्ट ऑफ लक. आनी मेळया रिजल्टा उपरांत परत एक फावट. थँक्यू. Subscribe to Prime TV and follow all our social networking sites.